नमस्कार, पळया प्रायम खबरो। गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँक बहुराज्य दर्जो सोडटा। केंद्रीय रजिस्ट्राराच्या नियंत्रणांतल्यान जातली मुक्त। मायनिंग रीण माफीची सध्याचो प्रस्ताव आमसभेत आरबीआयक लागून न्हयकारलो। महाराष्ट्रात विधानसभा वेंचणुकीच्या प्रचाराक चल्ले। मुख्यमंत्री पर्रीकारा सयत मंत्री आमदार 200 कार्यकर्ते। कोकणातले मतदारसंघ गोयच्या बीजेपीचेर विष्णूच्या पदांची आयली सीडी। प्रायव्हेट प्रॉपर्टी शेकवाले मागतात वेगळे धोरण। फिजरी टॅक्स, सिंगल विंडो सिस्टम, कमीत कमी 10 डेक बेड्स, 5 टेबलां। ऑक्टोबरासान पर्यटन सीझन सुरू। लुझोफोनियाक केल्लो पेडे ग्राउंड दवरला चकाचक, मात लोकांक लॉक। वॉकाक आयले लोक काळखात मारतात। गटारा वेला लाद्या वेल्यान ट्रॅक समजून पासयो ना पर्याय। पळयात रिपोर्ट। आणि श्रीलंकेत जाल्ली स्के कराटे सर्त गोयच्या भुरग्यांनी गाजयली। 8 देशांच्या सर्तीत टीम इंडिया 28 पदकां जोडून वस्तात। सगळ्या गोंयकारांनी हाडली पदकां। खबरो विस्तारान। गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकेचे दामाव दिव फाटे कडेक काडून बँक बहुराज्य दर्जो सोडटा। सरकारान प्रक्रिया सुरू केल्या। बँक नेमाप्रमाण बहुराज्य बँक एखाद्या राज्याची शिखर बँक आसपाक शकना। ते उपरांत केंद्रीय सहकार निबंधकाचे बँकेवेले नियंत्रण वतले। मायनिंग रिणावेले व्याज माफीचो सरकाराचो प्रस्ताव रिझर्व्ह बँकेच्या नेमाक लागून बँक मान्य करपाक शकना। सरकारान एखाद्या वित्तीय संस्थेक मदीं घालून रिणां त्या संस्थेच्या माथ्यार दिवची, तशें जाल्यार हरकत ना। बँक म्हणटा आरबीआयची मान्यताय सरकारानच घेवन दिवची। गोंय राज्य सहकारी बँकेची 51वी आमसभा आयतारा सहकार संकुलाक जाली। गोंयच्यो सहकारी बँको आनी क्रेडीट सोसायटीचे वांगडी सभेक आयिल्ले। बँकेचे दामाव दिव फाटे कडेक काडून बहुराज्य दर्जो सोडपाचे सोपस्कार सरकारी पावंड्यार चल्ल्यात म्हूण अध्यक्ष उल्हास फळदेसायान बसकेत सांगले। हाजेर आमी फक्त जनरल बॉडी कळोवपा जाय आसलें की हे सरकारान सेंट्रल रजिस्ट्रान एका परमिशन दिलां की मुखार वचपाक, आनी त्या प्रमाणे मुखार वचून जो दमण दिवचो एडमिनिस्ट्रेटर आसा, आरबीआय, नाबार्ड, आरसीएस हे सगळे ज्यो ऑथॉरिटी आसात, फायनान्साचे लोक आमचे गोवा गव्हर्मेंटाचे, तशेंच दमण दिवचे फायनान्साचे जे ऑथॉरिटी आसात ते सगळे कडेन बसून हाजेर मिटींग जावन हाजेर भाचाभाच जातली आनी ते कशे तरेन सेपरेशन करपाचें हें जातलें। एपेक्स बँक कॅनॉट बी ए मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँक। आमच्यो दमण आनी दिवाक ब्रांच आशिल्ल्या कारणान ते मल्टी स्टेट जाता। आमचो गोवा सरकार त्या खातीर सांगता की आमी तुमचो एपेक्स स्टेटस दवरपा येना, तुमी सेपरेशनान चलात। मायनिंग रिणां माफ करूंक सरकाराची व्याज माफी येवजण आरबीआयच्या मार्गदर्शक नेमाक लागून बँक मान्य करपाक शकना। सरकार सगळे रीण आपल्या वा एखादे वित्तीय संस्थेच्या माथ्यार दिता आसत जाल्यार पुराय व्याज माफ करपाची येवजण मान्य करपाचें थारलां। तसो प्रस्ताव बँकेकडच्यान सरकाराक वतलो। 2000 आनी 2002 जो सर्क्युलर काडला, गायडलायन्स इश्यू केल्या, तातूंत भितर कोऑपरेटिव्हांतले बोर्ड हांकां पावर दिल्ले कडेन ना। तातूंत भितर ज्यो गायडलायन्स दिल्ले कडेन आसात त्या गायडलायन्सांक ही आमची स्कीम फिट जायना, ते आमकां कांयच पावर्स ना आनी आमी गव्हर्मेंटाने आतां टेकअप करपा आसात। ही स्कीम जशी कोऑपरेटिव्ह बँकांक फिट जाता आनी ज्यांची कोणाची परमिशन जाय ऑथॉरिटीची ती गव्हर्मेंटान घेवपाची। आमी 100% वेवल ऑफ इंट्रस्टाक तयार आसात। आनी दुसरो मुद्दो असो आसा, तांकां 100% इंट्रस्ट माफ केलो, त्याच्या नंतर जे आमचे प्रिंसिपल अमाउंट आसा ते गव्हर्मेंटान खंयचे तरी तांची फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशनांक टेक ओवर करून आमचें बॅलन्स शीट क्लियर करपाचें। उल्हास फळदेसायाचेर विरोधकांनी घाल्ले अविश्वास थारावा वयल्यान बसका मातशी तापली। सध्या प्रकरण हायकोर्टांत गेलां। हायकोर्टान केंद्रीय रजिस्ट्राराक थारावा वयले बसकेचेर निर्णय घेवंक सांगला। उल्हास म्हणटा अविश्वास थारावाचो निकाल लागा मेरेन तोच अध्यक्ष उरता म्हूण आमसभा घेतली। जे एक्ट आसा, एक्टा भितर नो कॉन्फिडन्स हाडपाचें मोशनाचें प्रोविजन ना। जे हायकोर्टा कडल्यान सगळें डिस्कशन जाल्लें आसा, पूण बायलॉसा प्रोविजन आसा, तें बायलॉसा जें प्रोविजन आसा 35(3) अंडर, तें प्रोविजन 35 बायलॉस 35 अंडर, तें प्रोविजन महाराष्ट्रा स्टेट कोऑपरेटिव्ह एक्टाचें। तें प्रोविजन एक्चुअली जेन्ना पळय न्यू एक्ट येयलो 2002 तेन्ना डिले जावपाक जाय आसलें, तें डिलीट जाल्ले कडेन ना। तरी आसतना हाजो जो निर्णय आसा तो हायकोर्टान कांय घेतलो ना। हायकोर्टान आतां हाका सेंट्रल रजिस्ट्रार डायरेक्ट केला, तूं नो कॉन्फिडन्स मोशन घेवपाचें अथवा ना
त्या 15 दिसांनी तुम्ही निर्णय घेवपाचो. जेदो नो कॉन्फिडन्स ऑन द फ्लोर येना आनी मेजॉरिटीन प्रूव जायना ते दिसा आय एम द चेअरमॅन. उल्हासाचे आड 8 जाणांनी अविश्वास थाराव घाल्लो. हो निकाल लागा मेरेन कसलेच मोठे अर्थीक निर्णय घेवचे न्हय म्हूण हायकोर्टान सध्याच्या अध्यक्षाक आनी बोर्डाक सांगला. मात सध्या बँकेचो बहुराज्यीय दर्जो काडून बँक केंद्रीय रजिस्ट्राराच्या नियंत्रणांतल्यानूच काडपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी देवेंद्र गांवकार. महाराष्ट्रात विधानसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराक मुख्यमंत्री पर्रीकारा सयत बीजेपीचे 200 कार्यकर्ते आनी फुडारी महाराष्ट्रात चल्ले. तातूंत गोंयचे मंत्री आमदारूय आसात. गोंयचेर कोंकणाची जबाबदारी दिल्या. बीजेपीची पयलीच फावट शिवसेनेबरोबर युती नाशिल्ल्यान गोंयच्या बीजेपीचेरूय प्रचाराची जबाबदारी वाडल्या. महाराष्ट्रातल्या प्रचाराक आमदार विष्णून 5 वेगवेगळी पदाय बरयल्यात. तांच्यो सीडी काढल्यात. आता महाराष्ट्रात बीजेपी बरोबर विष्णूय आसतलो. विष्णूक ही पदां बीजेपीच्या महाराष्ट्रांतल्या कांय फुडाऱ्यांनी बरोवंक लायिल्लीं. तांणी मुंबय व्हरून तांच्यो सीडी काडल्यो. मात गोंयचे बीजेपीचो हातूंत व्हडलोसो रोल ना. ह्यो हालचाली विष्णूचे महाराष्ट्रांतल्या संबंदांतल्यान भायले भायर जाल्यात. कांय कॅम्पेन सॉंग्स जांकां आमी म्हणटात प्रचार गितां ती बरोवन दिल्लीं आसात. ऑलरेडी मुंबय ह्या गितांचें रिकॉर्डिंग जालें ठाण्याच्या स्टुडियोन आनी आमचे गोंयचेच एक संगीतकार बाळकृष्ण मराठे हांणी ताका चाली दिल्यात. ही सगळ्याक वाचतली गाणी. हांव स्वता ते भायर प्रचाराक वचपाचो आसा महाराष्ट्रभर आनी बरेचशा भागान कोकण, पश्चिम महाराष्ट्र, विदर्भ, मराठवाडा आनी मुंबय ठाणे ह्या भागांतूय बीन हांव प्रचार करपाचो आसा. गोंयच्यान कितले वतले म्हाका खबर ना आनी पार्टी बीन कोणाक धाडटा म्हाका ताची कांय कल्पना ना. पूण हांव वता तो हांव स्वताहून वता. म्हाका निमंत्रीत केला महाराष्ट्रांतल्या तशेंच आमच्या कांय राष्ट्रीय नेत्यांनी म्हणून हांव वता. महाराष्ट्रांत प्रचाराची मांडणी करूंक प्रदेश बीजेपीची आयतारा परवरे एक बसका जाली. गोंयच्यान 200 कार्यकर्ते महाराष्ट्रांत प्रचाराक वतले. मुख्यमंत्री पर्रीकारा बरोबर बाकीचे मंत्री आमदारूय वतले. पर्रीकार 1000 ते 1500 लोकांच्यो कोपरा बसका घेतलो. पुराय कोंकण वाठाराची जबाबदारी गोंयचे बीजेपीचेर दिल्या. कोकणांतल्या 18 ते 20 मतदारसंघांनी गोंयचे बीजेपीचे सुमार 200 फुडारी आनी कार्यकर्ते प्रचारांत आसतले. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट दिनेश करपे. आता प्रायव्हेट प्रॉपर्टी शेकवाले वेगळे धोरण मागतात. प्रायव्हेट प्रॉपर्टी शेक अँड हट ओनर्स संघटनेची आयतारा ताळगांवां बसका जाली. ऑक्टोबराच्या पयल्या सप्तकात पर्यटन सीझन सुरू जाता. ते फाटभुंयेर प्रायव्हेट प्रॉपर्टी शेकवाले फिजरी टॅक्स आनी लायसनां सोंपेपणान मेळची म्हणून सिंगल विंडो सिस्टम मागतात. ते शिवाय कमीत कमी 10 डेक बेड्स आनी 5 टेबलां घालूंक दिवची म्हणूनय सरकारा मेरेन मागणी पावोवपाचो यत्न चल्ल्यात. इफ गव्हर्नमेंट वॉन्ट्स की आमकां रिन्युअल लायसन दिवचे, कोणाचे पर्मनंट बार आसा काय शेक आसा तांकां खबर आसतली की एक्सायज लायसन 31 मे सोंपता. आमी रिन्युअल घालता, स्लीप हाडटा आनी ते चलयता. मागीर लायसन रेडी जातकूच ते आमकां फोन मारता की लायसन तुमचें रेडी आहा, मात कोण येयले जाल्यार स्लीप आसा म्हणून. आमची जी लायसन्सां आसा सगळीं ती आमकां एका वर्सा खातीर दिवची आनी आमकां रिन्युअल करपाक मेळोंक जाय. आनी बीच शेकांक तेंच्यांनी 3 वर्सां लायसन दिल्लें आसा. बीच ती आमची प्रॉपर्टी, इट्स अ पब्लीक प्रॉपर्टी, आमी पब्लीक जाल्यार आमकां प्रायवेट प्रॉपर्टींक 3 वर्सां कित्याक लायसन दिवं शकना तेमी. हांव मागता तेंचे कडेन की आमकांय 3 वर्सां नाजाल्यार 5 वर्सां लायसन दिवचें. आमकां जो स्लॅब लायल्लो आसा इट इज द सेम स्लॅब which is used for 5-star hotels or any other hotels. तो स्लॅब आमकां हट्सांगूय लायल्लो आसा. आमकां नॉर्मल रेट करून दिवची, लग्जरी टॅक्स नॉर्मल फिक्स रेट करून दिवची, फिक्स अशें गव्हर्मेंटाक लागीं मागता. आमकां सिंगल विंडो सिस्टम करून दिवची जेणे करून आमकां एकूच फायल आमी सबमीट करता. खंयचेय डिपार्टमेंट तुमी सांगता, टुरिझम डिपार्टमेंट जाल्यार पंचायती, आनी तेंच्यांनी आमकां रिसीट दिवची, एक्नॉलेजमेंट रिसीट दिली की आमची फायल पावली आनी तेंचे सगळे डिपार्टमेंटा कडल्यान एनओसी घेवन आमकां 15 नाल्यार 1 म्हयन्या भितर दिल्यार चलता. आमी मागता गव्हर्मेंटा कडेन की आमकां आनी बीच शेकांक सेपरेट पॉलिसी करची म्हणून. आमची जी आमी शेकांक बिझनस चलयता ते आमची प्रायवेट प्रॉपर्टीन चलयता. वी आर नॉट अफेक्टींग एनी पब्लीक पाथ
और सँड ड्यून्स और हाय टायड आमच्या भाटान आमी घालता वयर आहा ते आमकां एक सेपरेट चॅक पॉलिसी करून दिवची. घेऊया एक विराम.